हाय माय यूट्यूब फॅमिली, तुम कशे हाय? आनी चोवपाक गेल्यार मुगे सब्सक्राइब मुगेले व्यूअर्स हांव जाणा तुमी म्हाका रावताय आसतली नवो व्हिडिओ येवपाक तुमी बहुत वोडींग कोणा होरें मानवता मुगे थॉट्स होरें रियलिटी जे होरें संवसार घडटा त्यो वस्तू हांव तें मुगे उतरांतल्यान तुमचे मुखार दवरता. ओके, तें कोणाकूच वायट हितूंतल्यान वचोन हें न्हू. जो मनशाक तूं बरो जाल्यार ती उतर तुका लागनाय. जो मनीस होरें हांव कितें सांगता जे मनशाक काळजान लागता त्या मनशाक लागतलें. ओके, लायक शेअर सब्सक्राइब कराय. इसलिए आनी आमच्या जिवितांत कितें घडटा ते रियलिटी म्हाका सांगपाक तुमचे मुखार व्हिडिओज हाडपाक. ओके, तुमगे सपोर्ट दाखयाय मोगाचो. जिवितान आमकां दूख येता होरें तितूंतल्यान आमकां सोजमोता न्हू. जे कोणाक दूख लागला तें तेकाच सोजमोता दुसऱ्यांगे दूख. जे कोणाक दूख खबर ना तें दुसऱ्यांगे दूख तेंकां कितको अंडरस्टँड जातलें. आमचें जिवीत आमकां रावपा ना सोगलें सारकें जावसर. उठ उबार तुगेलें त्रास आनी जिवितान चलत मुखार वच फाटीं ओडनासतना. कितें फोकस आहा तें फोकस मोती दवरून आमी मुखार करीत रावपा जाय, चलत रावपा जाय. केन्नाच आमी रिग्रेट जावपा शिरपणा कित्याचेरूच. आमच्या जिवितान कितें घडलां तेजेर आमकां कितें दूख या सूख कितें येयलां तें आमच्यान चेंज करूंक जायना. अनडन ऑर फॉरगॉटन. तेका लागून आमी चिंतूंक जाय जें कितें घडलां तें आमगेलें एक लेसन. आमकां एक लेसन तितूंतल्यान आमी जाता तितलें मुखार पावडे चलत रावपा जाय, फाटल्यान ओडपा न्हू. तेका म्हणटाय आमी मूव ऑन. जिवितान कितलें 100 रिजन येवपा शकताय. ब्रेक डावन आनी रडपा, ब्रेक डावन जावन रडों. दाखो हितून तुका दूख येयल्या परस तुका आनी 1000 रिजन आहाय ते दुखांतल्यान हॅप्पी रावपा. तुका दुखांतल्यान हांसों जायना जाल्यार पासून तोंडाचेर दाखय स्मायल आनी जाता तितलें हॅप्पी रावपा ट्राय कर. ओके, तेन्ना तुगे सोगलें तुका होरें हॅप्पीनस येतोलें. स्टे स्ट्रॉंग.